भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा श्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. बघाचनो दीस आयचो जणेकलांचो आमचो हे वर्त्या आशिर्वाद असो बेसम असो आनी कृपेस जावं दी. आमचो आसरो आमचो देव जावन आसा. किर्तनांत 21:91 वोळ 9 आमकां म्हणटा. साम 91:9 आमकां उतार अशें म्हणटा की त्या सर्वेस्पर तुजो आसरो परमोन्न देवा तुवें कोटे तुजे करून घेतलाय. त्या खातीर वोळ 10 म्हणटा की कसलेंच वायट तुजे येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना. मारीची पिडा तुझ्या तंबा सरशीन पावची ना. मारीची पिडा तुझ्या तंबा सरशीन पावची ना. मारीची पिडा तुझ्या तंबा सरशीन पावची ना. कित्याक सर्वेस्परात तुवें तुजो आसरो करून घेतलाय. किर्तन 91 वोळ 1 म्हणटा की जो मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेच्या सावळेंत वस्ती करता तोच एकलोच म्हणूंक शकता की तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. 3 फावटी म्हणया. तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. परत तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. परत तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. आज सगळो देश एक उतार उसारया. किर्तन 91 वोळ 2 आमकां अशें म्हणटा. तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. म्हज्या मोगाचनो आज सकाळचो वेळ देवाच्या बळवंत उतराचेर पातयेवन हो दीस आमी आराम करता आसतना उतार म्हणटा की आमकां मातये प्रमाणे शुभ वार्तांत 22 वोळ 20:9 अशें म्हणटा की जेजून ताका जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवून पडलात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजून येना. देवाच्या पदवे विशयान तुमकां कळीतच ना देखून तुमी फटवून पडला. जायत्या फावटी आमी देवाच्या उतराचो अनुभव करून आसा फ्रो. ह्या दिसांनी कितली भावणी देवाच्या उतराचो अनुभव करून घेतला.
पवित्र पुस्तकाच्या मोगाचो अनुभव करून घेतला. हांव काल कितल्या लोकांची टेस्टिमनी ऐकून आसलो. ब्रदर, देवाचे उतर ऐकून ऐकून वाचून वाचून परत उसान आज 5 वर्सां भुरगीं नातली, मग भुरग्याची देणे लाभयला. कितल्यो टेस्टिमनी, कित्याक म्हळ्यार देवाचे जिवे हांव कितल्यो टेस्टिमनी आयका लागी म्हज्या मोगाचे न्हू. हे भुरगीं नातल्या भुरगीं जाले, पिडेस्तां भलायकी लाभले, कश्ट सुटका लाभले. कित्याक देवाचे उतर जिवे आमी फटवून पडल्या जावं पुरो पयले केदळा देवाचे उतर बळवून जावं जियोंक ना. जेन्ना देवाचे उतर जिबेर आसा थंय तूं फटवून पडोवंक साथ दिना. फटवून पडोवंक साथ दिना. कित्याक ती सत्तेचे उतार, जिवंत उतार, बळवंत उतार जावन आसा. तातूंत जीव आसा. त्या खातीर तूं फटवून पडा न्ही, फटवून पडा न्ही. म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक आमी अर्घा दिवया, वाकणया, दिनवास या. ही भयण म्हणा लागली 5 वर्सां जावन म्हाका भुरगीं नातली. आनी त्या भुरग्याक दाखोवन म्हणाले, ब्रदर, हे भुरगे ओन्ली देवाचे रिपीट करून जाल्ले. मात्र पोर सीक पडले, भुरगे कठीण पिड्यान पडले. परत देवाचे तो वाचोवंक सुरू केले. आनी भुरग्याचे तकले हात दवरून कंटिन्यू देवाचे परत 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 उचारूंक सुरू केले. आज म्हजे भुरगे कंप्लिटली बरे आसा. मात्र न्ही, म्हजे भुरगे सगळ्या पिडेता सुटका जावन घेतला. ब्रदर, ह्या फाटल्या दिसांत हांव देवाचे उसारल्या द्वारे आमचे जिवीतच एक नंदनाचें जालां. आमचे जिवीत एक बेसांवाचें जालां. आमचे जिवीत एक कृपेचें जालां. मोगाचे न्हू, सकाळीच्या वेळा देवाच्या मोगाचो अनुभव करया. सकाळीच्या वेळा ताच्या सक्तेचो अनुभव करया. सकाळीच्या वेळा ताच्या पदवेचो अनुभव करया. सकाळीच्या वेळा आमचो ताळो, आमचो सोमी आयकता. सकाळीच्या वेळा आमची विनंती ताच्या मुखार उबारता आसतना सकाळीच्या वेळा कीर्तनांत 5 वोळ आमकां 3 अशें म्हणटा की एगडी पळया. साम चॅप्टर 5 वर्स 3 उतर. सकाळीच्या वेळा तूं म्हजो ताळो आयकताय. सकाळीच्या वेळा म्हजी विनंती तुज्या मुखार दवरता आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. कीर्तनांत परतून 9 अशें म्हणटा की म्हज्या विनंतेक सर्वेस्परान कान दिला. परतून म्हणटा पळया, म्हज्या विनंतेक सर्वेस्परान कान दिला. सर्वेस्पर म्हजे मागणे मानून घेतलो. सर म्हजे दुस्मान तरतरून लचे पडून अचानक लचेन पडून ते फळ घेवन. कित्याक सर्वेस्पर म्हज्या मागण्याक कान दिता आनी सर्वेस्पर म्हज्या मागणे आयकता. सर्वेस्पर हर एक घडी म्हज्या मागण्याक ध्यान दिवन आसा. आज उतार हर एक घडी म्हणटा की म्हज्या मोगाचे न्हू. परतून पळया, साम चॅप्टर 7 वर्स 1. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुजे थंय हांव आसरो घेता. म्हज्या पाटीक लागलेल्या हातांतलो म्हाका निवार आनी म्हाका वाटय. हालेलुया, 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 हालेलुया. एक घडी त्या देवा बापा पुता पवित्र आत्म्याक अर्घा दिवया. बापा, तुका आमी अर्घा दिता, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिनवासता. तूं विस्वासी, दयाळ आनी काकूदार. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय. तुज्या भुरग्यांक राखून उरताय आनी सांबाळून उरताय. सगळ्या वायटांतावन विघ्नांतावन अनवरतावन तुज्या भुरग्यांक तूं राखताय. त्या तुज्या अगणित विचित्र मोगा खातीर आज काळजांतावन आमी तुका अर्घा दिता, वाकणटा, दिनवासता. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू, माते वर्मणे शुभ वार्ता 20 ओळी 30 आनी 3. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33. एक घडी उतार देवाचे हे सकाळीच्या वेळार आमी घेवया. देखून सदा तुम्ही पहिले देखून सदा तुम्ही पहिले देवाचे राज. देखून सदा तुम्ही पहिले देवाचे राज. देवाचे राज. कोणाचे राज? देवाचे राज. कोणाचे राज? देवाचे राज. आमचे राज जायते आसा, जायते चिंतून आसा. थोड्या पटी आमी इतले ब्लायंड जाले म्हज्या मोगाचे न्हू. आज कितें करता आमकांच कळीत ना. खंय वेता आमकांच कळीत ना. कितली कुटुंबां विंगड जाते आसात. कितली कुटुंबां दुस्पटकाय सुरू जाला. कितली कुटुंबां एकामेकाला उलयना. कितली कुटुंबां रागान आसा. कितली डायवर्साक रेडी जावन आसात. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, हर एकले खंय ना खंय आमी निसारल्या, खंय ना खंय पडल्या. आज उसांबळाय. आज परतून वाचचे मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33. देखून सदा तुम्ही पहिले देखून सदा तुम्ही पहिले देवाचे राज. देवाचे राज आणि ताची आणि खुशी. हर एक ताची खुशी तुम्ही सोदून घ्या. पळा,
देखून सदां तुवें पयले देवाचे रास आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर्व वस्तू तो तुमकां दितलो. आज देवाचे रास आमच्या कुटुंबांत वस्ती करून रावचे. आज एक गो बायल आनी माय मगो जिवचे सुद्दां सर्ग एक गो बायल भुरगी सांगात मग जिवचे ते सर्ग. हांव सुमार दिसा पयले ब्रेस्तारा कावन्सिलिंगा बसला वेळार आवय बापय दू कावन्सिलिंग आयली. उलयता सडनले भुरगे देमी घाली लागले आनी रोडोन दोळान ते दुखाकळ म्हणाले डाडा प्लीज तूं बदला. हांव शॉक कांयच उरलो ना कितें जालें कांयच कळीत ना म्हाका. आनी सडनली बायल दोळान ते दुखाकळ रडटे आसा आनी म्हणा लागली ब्रदर हर एक दीस म्हजे धू रडटा त्या सांगाता वचना नाका ते थंय वाट सोन सोड ती नाका ती वाट सोन सोड म्हजो घोव आयकना. आनी दादलोय रडटा. दादलो म्हणटा ब्रदर हांवें सोडीचें म्हण ट्राय केला कितें जाता म्हाका कळीत ना हांव तें सांगलें सांपडटें आसा. एक कुटाम सगळे कुटाम रडटा. गोवी रडटा बायली रडटा भुरगेय रडटा. आनी घोव म्हणटा आपल्या दुयेक पळोवन बापाय म्हणटा की ब्रदर हांव म्हजे दुयेचो मस्त मोग करता इतलो मोग करता जिवाचे निसड मोग करता. ही खंयची संवय म्हाका वायट आवडटे आसा. मगाचेर एक कुटाम म्हज्या मोगाचेर म्हाका त्या जाणा भुरगीं आसा. हर एकड्या म्हज्या भुरग्याचो मोग करता. ताच्या चड म्हजी भुरगीं म्हजो मोग करता. म्हजो सर्ग एक बरें बागेवन कुटाम. ह्या कुटुंबांत तूं आज तुज्या भुरग्यांक तांकता तितलो मोग दिताय. तुज्या बायलेक जावं तुज्या घोवाक तांकता तितलो मोग दिताय. तेच एक सर्ग जावन आसा. आज तेच एक म्हज्या मोगाचें तें जिवीत जावन आसा. हे भगेवनपण जिवीत जावन आसा. आज कितलीं कुटुंबां म्हज्या मोगाच्यो भुरगीं एक सायडीन घोवी एक सायडीन बायल एक सायडीन. तीच भुरग्याचो एक ताळो तुमी आयकाय डाडा मम्मे कितें व्हडले भाग तुमचे एक आवय बापाय जावचे. हे भुरग्यांनी डाडा मम्मी म्हणचे केदे व्हडले भाग जावन आसा. आज कित्याक आमच्या कुटुंबांत अशें आमी चिंतेन हांव कितें अपुर्बायचें कुटाम देवान म्हाका दिला. म्हजी भुरगीं म्हाका डाडा मम्मी म्हणटात एकडी कित्याक आमी चिंतून आमचें जिवीत बदलून आमच्या भुरग्यां सांगता माया मोगान जियेना आमी कितें ल्हानशे विशयांत आमी परतून धन बसता. त्या खातीर स्वता पयले देवाचे रास देवाचे रास शांतीचे देवाचे रास समाधानाचे देवाचे पवित्रपणाचे देवाचे भगेवनपणाचे देवाचे रास एकामेका होंदवून जिवोवचे. देवसराचे रास रागाचे देवसराच्या मोसराचे देवसराच्या बेबदेपणाचे देवसराचे रास गर्वाचे देवसराचे एकामेका सकयल घालचे देवसराचे उत्सांबळे करोवचे देवसराचे रास एकामेका चिडोवचे देवसराचे रास विंगड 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 करचे. कोणाचे रास आमी आपणायता असो मगाचे देवान आज जण एकल्यांक तुका आपोवण दिला भाग्यवानपणाची सर्ग आपणो ह्या संवसारांत तुवें सर्ग आपणोवंक जाय. खंय कुटुंबांत जर तूं तुज्या घोवाक होंदवाताय तुज्या बायलेक तूं होंदवाताय तुज्या भुरग्याक तूं होंदवाताय समाज सगळ्यांक तूं होंदवोंक शकताय. आज कुटुंबांत तुज्या बायलेक कितेंय सांगलें सोसून घेताय तुज्या दादल्याक सांगलें कितें सोसून घेताय तुज्या भुरग्यांक कुटुंबांत एकवटपणा माया मोगान जियेताय. तूं खंय गेल्यार तुज्या लायफाक विन्न जावन आसाय विन्न जावन आसा. त्या खातीर न्ही जेजू कुटुंबांत जल्मालो जेजून देवाचो पुतू जावन असो जेजू कशेंय कितेंय करून येवंक शकता आसले कुटुंबांत जियेलो कुटुंबांत. त्या खातीर कुटाम जावन आसा बागेवन कुटाम जें कितें जालां मोगाचेर विसरोंक जाय. आमी आज आमी कुटुंबांत एक सर्ग बांदून हाडूंक जाय. आमचे कुटाम हे भगेवनपणाचे जावंक जाय कुटुंबांत सर्ग जावंक जाय. आमी कितले टेस्टमनी आयकलात की म्हज्या मोगाचेर आज कुटुंबांत आमी सांगाता मागणें केल्ल्या वेळार देवान आपल्या दुतांक धाडलें देवान पवित्र आत्म्याक धाडलें देवान मरेकार पिडा पयस केली देवान संकटांत सुटका लाभयलें देवान परगांव तुमची वाट दाखयली. कुटाम पावरफुली प्रेयर
कुटुंबात आस आम्ही करूंक सुरू करता म्हळ्यार आम्ही उसामळ जावन न्ही एक मौनाची गो बायल भुरगीं एक मौनाची जियेता एक मागणें ते करतात ते खंडीत जावन सर्ग तुमच्या ते उक्ते जाता सर्ग उक्ते जाता आज तुम्ही कांयच भिवची गरज ना कित्याक आमकां देवा ताच्या मोगान भरला जफानिया 3:17 उतार आमकां म्हणटा की हांव तुमच्या मदें जैत दितलो झुजारी जावन रावता त्या दाळा एक मनाचें तूं देवाक उलो मारल्या वेळा जकारिया 2:9 हांव उजसो पागोळ जावन तुमच्या भोंवतणी रावता त्या दाळा एक मनाचें जावन त्या सुम्याक उलो मारल्या वेळार एक्सोडस 14:14 हांव तुमच्या थंय फायट करता त्या दाळा एक मनाचें जावन तुमी रावल्या वेळार एक मनाचें जाता मनशां आमी हर एकल्याच्या जिवितान आज सोडून जावन आसा हर एकल्याची उसामळ चिंती नाकात संवसार हर एकल्याच्या दोळ्यांत दूख आसा हर एकल्या जिवितांत कश्ट आसा हर एकल्या जिवितांत असमाधान आसा कितलो रिणांत आसा कितलो काम ना कितलो कश्ट ते आसा विंगड पिडे सांपडला अस्कत काय असमाधान सांपडला जाल्यार उतार म्हणटा न्ही गे आमकां साम चॅप्टर 46:1 तुमच्या कष्टामध्ये देव आसा तुमच्या कष्टामध्ये देव आसा तुमच्या कष्टामध्ये देव आसा धर्मच्या मग आमकां कष्ट आयला म्हणून देव सोन धांवता गे ना आमच्या कश्टामध्ये तो आसा आमी कश्ट भोगता आसतना आमचो देव आमकां उखलून घेता ह्या लायनीर हजारो भावणी देवाचे उतार तुमी आयकते आसात भावांनो आनी भयण्यांनो भुरग्यांनो आनी तरणाट्यांनो तुमच्या हर एक समस्यामध्ये तो देव तुमच्या मध्ये उबो आसा तुमच्या सगळ्या कष्टामध्ये तुमचो देव तुमच्या सांगात उबो आसा उडास दवरया आज जावं फुडो आमच्या कुटुंबात जायती समस्या अडकळ्यो इराराय बेसाराय चलोवंत आसा खंयची आमी वाट चुकल्या बरी जाते आसा ना परतून या आमच्या कुटुंबात जेजूक सोदून घेवंक जाय कुटुंबा समेत आसता त्या सम्याक उलो मारा खंयची वदाळ तुमच्या कुटुंबात मारले वय जाले ते वादळ पाटी वेतले कित्याक त्या कुटुंबात देव आसा त्या कुटुंबात सोमी आसा त्या खातीर उतार म्हणटा की लूक चॅप्टर 10:19 लूक चॅप्टर 10:19 इकडे वाचचे आम्ही उतार पळया स्वरूप येसू आणि दुश्मनाचे सगळे बॉळस पायांतळा मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिला हांवें तुमकां परतून इकडे वाचचे आम्ही पळया स्वरूप येसू आणि दुश्मनाचे सगळे बॉळस पायांतळा मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिला म्हज्या फाटला म्हणा पळया स्वरूप येसू आणि दुश्मनाचे सगळे बॉळस आणि दुश्मनाचे सगळे बॉळस आणि दुश्मनाचे सगळे बॉळस पायांतळा मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या हांवें तुमकां पदवी दिल्या हांवें तुमकां पदवी दिल्या हांवें तुमकां पदवी दिला हांवें तुमकां पदवी दिला हांवें तुमकां पदवी दिला सम्या जेजू म्हजे खातीर ह्या खुर्सार तूं काडलाय आज तूं म्हणना सायगी सगळे दुश्मनाचे बळ पायांतळा मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिला सम्या जेजू सगळ्या वायटांतावन अनवरांतावन हसकतकायतावन कुटुंबाच्या सांकळेतावन विरारायतावन दासरायतावन वायट सवयेतावन आमचे कुटुंब साल्वर कर जेजू आमचे कुटुंब साल्वर कर जेजू आमच्या कुटुंबात समाधान लाभय जेजू आमच्या कुटुंबात समाधान लाभय जेजू आमचे कुटुंब आशीर्वादित कर जेजू आमचे कुटुंब आशीर्वादित कर जेजू एक मनाची एक काळजाची आम्ही जावन जियोंक आमकां आदार दी जेजू आमकां आदार दी जेजू हालेलुया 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 तेकडे आमचे दोळे धांपया म्हज्या मगाशी
दोळे आमचे दाबया, हात आमचे उक्ते दवरया. या सकाळीच्या वेळार आज विशेष रितीन आमच्या कुटुंब जीवशात समर्पण दिया. जाला कितें सोडून हे सण सोडया. बगाळ बापा, सर्गेच्या दैवी सत्यान आज आमकां भर बापा. बापा तुजी काकूत आज आम्हा सर्वांचेर आमचेर वता. बापा आज कितेंय आमच्या कुटुंबात सोडून हे जावन आसा. मनोभेद, थंड, इराराय, राग, मोसोर, गर्व, उसांबळाय भुरग्यां मुखार आमी जगन पडटा आसा. बापा आज एक माया मोगाचें कुटुंब आमचें कर. देवसर अधिकार दिनाका, देवसर अधिकार दिनाका. सम्या जेजू हे कालवरींतल्यान वळले रगत आमच्या कुटुंबात आज बाचावी, सुटका, सडवण प्राप्त करूं दी. रिणांतावन, कश्टांतावन, अस्कतकायतावन, असमाधानांतावन, पिडेंतावन, कावचणीतावन आमकां सोडाय सम्या जेजू. ही जेजू आसलेले परतून मागता. आयसीयून, व्हेंटिलेटर, मरणाचेर, थंडीर, किमो कोण घेता आसत, डायलिसीस, तिसरी डायलिसीस आज हे जेजू तांची डायलिसीस उणें जावन तुज्या नांवान जेजू आज मागता. समस्येतावन, कश्टांतावन, विघ्नांतावन परिहार कर. तुजी काकूत आमचेर वतय म्हणून तुजेले परतून मागता. आमेन. कांयच म्हाका उणें ना. सुमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सगळे म्हणया सोमी म्हजो गवळी, सुमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. कांयच म्हाका उणें ना. सोमीच म्हजो गवळी, सुमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. कांयच म्हाका उणें ना. पासवो सरो, पासवो सरो मेळटा थंय. सुमी म्हाका विशेव दिता. प्रशांत उदका थंय. सुमी म्हाका आपूण व्हरता. सोमीच म्हजो गवळी. सुमी म्हजो गवळी, सर्गीच्या बापा जेजूच्या नांवान मागतो बापा. कांयच म्हाका जणकल्याची कुटुंबायन आशिर्वादाची, बेसांवाची, कृपेची जावं दी. सगळ्या उण्यापण अडकळे अडचण सुटला पळय बापा. तुझ्या दैवी सत्तेन आमकां भर म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. बघा शनो आमची कुटुंबां जावं दी आशिर्वादाची, आमची कुटुंबां जावं दी बेसांवाची. जी कितें जाल्यार सुसून व्हरया. तसो जेजू तुमच्या भुरग्यांक बळवंत हाते जावन वयर बारतलो. हांगाशी तो टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. सुरेखा म्हणली बहीण कालभर पुणेतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका थोडे फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसले आनी म्हाका ते पयशे भरूंक जायनातले आनी तो व्हड म्हजो पूत म्हाका सांगात दिनातलो आनी त्या वेळार हांव कंगाल जाल्ली, दिदिस्पोर जाल्ली. कितें करचें तें म्हाका कळनातलें आनी तो व्हड म्हाका एकच म्हजी वाट जावन आसलो, तोच म्हजो जेजू क्रिस्त. हांवें तक्षण डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसारूंक सुरू केलें. मात्र न्ही सदांच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार वडा बावार्थान हांवें मागलें आनी आतां देवाच्यान असाध्य जाल्लें कितेंच ना म्हणून म्हाका कळून आयलां. म्हज्या पुतान म्हाका सांगात दिवन आतां हांवें ते सगळे पयशे भरल्यात. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितान केल्ल्या त्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 9 वर्स 8. तुमचे तें सगळीं देणी उदंड मापान आसाशीं करचीं देवाक तांक आसा. अशें तुमकां सदांच गरजे पुरतें सगळें आसोनी हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं सडेत आसतलें. प्रेज द लॉर्ड. सुक्रिना डायस म्हणले बहीण गोंयांत आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताच्या प्रमोशना खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार जावन आसा साम चॅप्टर 34 वर्स 19. हें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना वडा भावार्थान उसार नासलीं. मात्र न्ही सदांच पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार 3 ते 4 वरां पर्यंत वडा भावार्थान हांव मागून आसलीं आनी आतां देवाच्या दयेन म्हज्या पुताक प्रमोशन फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या त्या धन्या देवाक हांव
काल जनतावन अर्गान दिता. साम चॅप्टर 34 वर्स 19. नितिवंत मनशांचेर येतात ते कश्ट जायते आसात, पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पोर ताका निवारता. कीर्तन 135 वोळ 1 ते 5 पर्यंत आम्ही सांगात म्हणून उसारी साम 135 वर्स साम 135 वर्स 1 to 5 सगळे मुसान म्हणया. हालेलुया. सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो ताची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या घरात आमच्या देवाच्या घराच्या आंगण्यात सेवा करतल्यानो ताची स्तुती करा. सर्वेस्पराची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो ताच्या नावा कीर्तना गाया. कित्याक ते दुलो आपणा खातीर सर्वेस्परान शाकोबाक वेचून काडलो. इस्रायलाक आपलो जावंक ताणे निर्मिले. वय हे हांव जाणा. सर्वेस्पर वर्तो आमचो सोमी सगळ्या देवा प्रास वर्तो. म्हज्या मोगाचेर अन्नाचे 2 टेस्टमनी आयकून सोम्याक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. एकले बाईन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजी मम्मीची सर्जरी जावची आशिल्ली आनी म्हजी मम्मीची सर्जरी बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा बावडतान उसार नाशिल्ली. मात्र न्ही सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा बावडतान म्हज्या मम्मीच्या भलायके खातीर हांव मागून आशिल्ली. आनी आतां आजच्या पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या मम्मीक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या आनी म्हज्या मम्मीचें ऑपरेशन कांयच अडकळ नासतना बऱ्या रितीन जालां. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काल संतावन अर्गान दिता. साम चॅप्टर 6 वर्स 2. म्हजी दया कर सर्वेस्परा, कित्याक म्हजें बळ विरोन गेलां. म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा, कित्याक म्हजी हाडां शिरशिरतात. प्रेज द लॉर्ड. डायना फेर्नांडीस म्हणले बाईन बांदातावन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत 10व्या क्लासीन शिकून आशिल्लो आनी ताच्या 10व्या क्लासीच्या एग्जामान ताणें बरे मार्क्स काडचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार जावन आसा. विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7, फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 13, हिब्रू चॅप्टर 13 वर्स 6. ही देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लो. तशेंच सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागून आशिल्ली. आनी आतां देवाच्या उतराद्वारे आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मरेफात म्हज्या पुतान ताच्या फायनल एग्जामांत 94.80% मार्क्स काडल्यात. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या त्या धन्य देवाक हांव काल जनतावन अर्गान दिता. फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 13. म्हाका बोळ दितल्या सवेन सर्व संगती हांव करूंक शकता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आयचे अनाउन्समेंट्स ह्या पुरी आसात. सप्टेंबर 15 तारखेतावन दोनपरास 2:45 ते 4 वरां पर्यंत एक नवी मांडवळ. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 48. जेजू नतानाएलाक जाप दिवन म्हळे, हांवें तुका पळयला. हांवें तुका पळयला ह्या ओळीचेर आमी नियाळ करतले. तशेंच वेनेसडेच्या सप्टेंबर 17 तारखेर विशेष 24 hours एडोरेशन आसतले. 24 वरां विशेष आराधन आसतले. तुमकां जण एकल्या भाव भयण्याक सप्टेंबराच्या 17 तारखेर एक विशेष वक्तांचे आपणे जावन आसा. येया आनी सोम्याची दैविक सकत आनी पदवी अनुभव करया. सप्टेंबराच्या 19, 20, 21, सप्टेंबर 19th, 20th, 21st शुक्रार, सोनवार, आयतार 3 दीस विशेष ओपन कन्व्हेन्शन आनी हिलिंग सर्विस आसतले. जागो जावन आसा डिवाइन रिट्रीट सेंटर, न्यूएम, गोवा. 2 वरां संजे 7 वरां पर्यंत ब्रदर प्रकाश आणि टीम तसेच इतर याजक या सुवातेर हजर असतले. कोंकणी ट्रान्सलेशन इन इंग्लिश असतले. या वडा संख्यान आणि सोम्याची दैविक सकत अनुभव करया. सप्टेंबराच्या 21, 22, 23, 24 4 दीस विशेष रेसिडेन्शियल रिट्रीट असतले. आयतारा, सोमार, मंगळार, बुधवार ही रेसिडेन्शियल रिट्रीट ताबोर आश्रम हांगासर आसतले. एक विशेष आपणे तुमकां जण एकल्याक 4 दीस सोम्या जेजू सांगाता खर्च करून सांगा एकामेका आणि सोम्याची दैविक कृपा अनुभव करया. Friends in Christ, there will be a special youth residential convention from the 26th of September till the 28th of September for all the youngsters. This retreat is organized
by the Konkani Service Council from the Archdiocese of Bombay. This retreat will be conducted in English at Tabor Bhavan, Raite Village, Kalyan. We invite all the youngsters to join in large numbers and experience the divine power of Jesus. Father Matthew Elovingal, Director of Tabor Bhavan, also Father Dibin Alwasari, who's the Assistant Director of Tabor Bhavan, Brother Prakash D'Souza, and other renowned preachers will be there for this youth residential convention. Requesting all the youngsters to kindly be a part of this convention in large numbers. To register yourself for this retreat, you can scan the QR code on the poster or you can click the link in the description box below. Share this poster with your friends. या सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळून आम्ही मागया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. सावंतवाडीतावन एकली बायन आपल्या भाऊजीची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो भाऊजी दुबईंत 8 वर्सांतावन काम करनासलो आनी ताका गांवाक येवंक जायनासलें. ताचो पासपोर्ट आनी सगळें सांडून गेल्लें आनी त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार जावन आसा साम चॅप्टर 121 आनी साम चॅप्टर 91. ही देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसारनासल्या. तशेंच सदांच 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार वडा बावार्थान आमी मागोन आसल्या. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या भाऊजीचे सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जावन तो आतां घरा पाटी आयला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या भाऊजीच्या जिवितान केल्ल्या त्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 94 वर्स 19. म्हज्या काळजांतले आकांत सडटात तेन्ना तुजे बुजवून म्हज्या आत्म्याक संतोष दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत साबार तेंपातावन कामाच्या सोदनेर आशिल्लो. कितलें काम सोदल्यारय ताका काम मेळनातलें. तवळ हांवें डिवायन मस्ती पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना वडा भावार्थान उसारनासलो. आनी आतां देवाचे दयेन आनी देवाच्या उतरा मरिफात म्हज्या पुताक एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. कोलोशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 23. तुम्ही करतात ते हर एक काम मनशा पासत न्हय बगार देवा पासत करतात. देखून संतोष भरीत काळजान तें करा. प्रेज द लॉर्ड. रुबी म्हणले बायन आपल्या 2 वर्साच्या भुरग्यांची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या 2 वर्साच्या भुरग्याक कॉन्स्टिपेशन समस्या आसले. कितलें वखद केल्यारी कितलें ट्रिटमेंट्स दिल्यारी कांयच गूण जावनातलें आनी ताका कांयच काम करूंक जायनातलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विसरनासलीं. तशेंच सदांच 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान म्हज्या ह्या धाकटुल्या भुरग्या खातीर हांव मागोन आसलीं. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या दुवेक संपूर्णपणे कोणी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 31 वर्स 1. तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येतां. म्हाका केदींच निराशी जावंक दिनाका. तुजे नितीन म्हाका निवार.